Revelation chapter 19 verse 9. तेव्हा देवदूतान म्हाका सांगले, हे बरे, शेळयेच्या लग्नाच्या उत्सवाच्या दिसा जेवणाक आपयल्या ती बागी. उपरांत ताणें म्हळें, ही देवाची उतरां करी. Isaiah chapter 25 verse 6. दळबारसो सरेस्पोर ह्या पर्वताचेर सगळ्या परजांक एक व्हड जेवण तयार करतलो. Luke chapter 6 verse 38. हेरांक दिया आनी तुमकांय दितेले. बरत्या मापान दामून हालोवन आनी बरोवन वमताशे मेजून तुमच्या लेसान घालतेले. ज्या मापान तुम्ही मेजून दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी मेजून दितेले. Psalm chapter 23. जेजू बरो गवळी. सरेस्पोर मुसो गवळी, कांयच म्हाका उणेना. पाचव्या सरवच्या मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीच्या वाटेन चलयता. फलक्या फलक्यान हांव चलां तरी कसलेंच वायट हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे भेट म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तूं मांडटाय. म्हजे माथे तेलान मागताय. म्हजे पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितान दया आनी मोग म्हाका खरेंच सांगात दितेली. सरेस्पराच्या घरांत हांव सदांच काल रावतलो.